विषय म्हणटा पळय तो आमी आयकलां आजुनूय गोंयांत 30% रेनफॉल डेफिसीट आसा म्हणून. सी रेनफॉल जरी डेफिसीट आसलो पण आमची डॅम्स जे आहा पळय न्ही ते जवळ जवळ सगळे भरिल्ले आसा. फक्त एक्सेप्ट अंजुणाक आनी एक 15 दीस सुमार वतले तो डॅम फूल जावपाक. बाकी आमचे सालावली, पंचवाडी, नंतर मागीर तेवटेच्यान काणकोणचे दोनी चापोली आनी गवाणी ही सगळी डॅम जवळ जवळ फूल जाल्ले आसात. ही तर सामकी ओवरफ्लो जाल्यात. आमच्या सालावलीचेर तर पयर 22-23 तारखेच्यान ओवरफ्लो जाल्ले आसा. सो एक डॅम सोडी जाल्यार उरलेले सगळे ओवरफ्लो. एक अंजुणे डॅम आसा पळय न्ही ताका कितें जाता ताका कॅचमेंट एरिया खूब मोठी ना आनी त्यामुळे तो डॅम भरपाक मातसो उशीर वता. सो तुमी फाटल्या दिसांनी म्हटलेलें आसा की आपणाचो एक प्लॅन आसा 3 म्हयने फुडले देखून पावस कमी देखून जालो जाल्यार गिमान एक झलक सांगता कितें जालें तुमचें. आमगेल्या सांगे सालावली धरणांतल्यान 365 दीस आमी उदक सोडटाले. ते जवळ जवळ 100-200 MLD सोडटाले. कित्याक लागून एक वटच्यान शेतीक जाय आशिल्लें आनी शेतीक जेन्ना गरज ना तेन्ना सुद्दां कालव्यांतल्यान उदक सोडटा, कॅनलांतल्यान उदक सोडटाले. शेताक गरज ना. आतां पळय जून, जुलय, ऑगस्ट, सप्टेंबर, ऑक्टोबर हे 5 म्हयन्याक उदकाची गरज ना पूण आमी डॅमांतलें उदक सोडटाले. तें कारण कितें आशिल्लें की आमकां दवर्ले मडगांव दवर्ले आमकां जवळ जवळ 40 ते 60 MLD उदक जाय पडटालें आनी तें खंय दिवपाक जाल्यार हें उदक आमी दिताले वेर्णा आनी वेर्णाच्यान ते इंडस्ट्रीचे बरोबर ते वताले जुवारी एग्रो कॅमिकल्स. म्हणजे 40 किंवा 60 थंय दिवपाक लागून आमी 100 वगडायताले कॅनलांतल्यान. कित्याक जेन्ना आमी थंय 100 सोडटाले किंवा 150 सोडटाले तेन्ना आमकां हांगसर दवर्ले 40 मेळटाले. वाटेर बाकीचें उदक झिरपतालें कारण ते 30 किलोमिटर येवचें पडटा. म्हणजे 30 किलोमिटर कॅनल जरी आसलो जाल्यार तातूंत उदक झिरपतालें. आतां आमी कितें केलां नवीन जी हांवें येवजण केली आनी जी इम्प्लिमेंट केली म्हणजे कार्यान्वीत जाली ती म्हटल्यार कितें कुशावतीच्यान आमी नवीन उदक हाडटा. कुशावती न्हंयचें उदक जें आमी वापरनाशिल्लें फक्त 5 ते 10 दीस मे म्हयन्याक वापरताले तें आमी आतां परच्यान सुरू केलें. आनी त्यामुळे कुशावतीचें 40, 50, 60 उदक आमी MLD हें उदक आमी काडून दवर्ले दिवपाक शकतात. म्हणजे ताजो अर्थ कितें जालो डॅमाचें उदक डॅमाक बॉक्सांत उरलें. पळय कितलीं दिसां उरलें तें पळयात. जवळ जवळ डिसेंबर पर्यंत तरी उरलें. सो हे फुडल्या म्हयन्याक मागीर बऱ्याक पडटा. तितलो तो स्टॉक वाचता न्ही थंय. सो पावस गिमान तुका जुनान बाद तुका प्रॉब्लम जावचो ना. हें उदक आतां जें उरता तें उदक थंय तशें उरतलें. प्लस आमी दुसरी करपाक केलां ओवरफ्लो ज्या दिसा बंद जाता म्हणजेच डॅम सारको भरलो तातूंतल्यान समजा आमकां उदक सोडचें पडलें शेती खातीर डिसेंबराक बी आमी ताजे पयलीं जें उदक कितें कमी जाता आमी डॅमाचे सकयल जें कितें उदक आसा न्हंयक तें उदक आमी वयर परत डॅमाक व्हरताले. सो तो प्रोसेस सगळो तुमी तयार करून दवरलेलो आसा. सगळं सामकें ऑल सेट. ते पंचवाडी करतले आमच्या अंजुणाय करतले आनी सालावलेय करतले तिनूय कडेन. सर एनी टायम यू हॅव स्पोकन टू द वॉटर मिनिस्टर स्पेशली जेन्ना ही मोठी पायपलायन रस्त्या कामा खातीर फुंटा सगळे कडेन वयता कित्याक तुमी उदक सप्लाय करता आनी हें उदक वेस्टेज जाता हेजेर कितें निकाल ना लक्षांत घेयात. हांव आनी आमचो सुभाष फळदेसाय आमच्या दोगांचें उलोवणी जाता कमीत कमी 8 दिसांतल्या म्हयन्याक 15 दिसांतल्यान एकदां उलयताच आमी. आनी दोगांचें अशें एकमत आसा की DD डिपार्टमेंट जे आसा पळय तांणी जाता तितली सिस्टम जी आसा पळय न्ही तांगेली ऑटोमेशन करपाचें. आनी हांवें बीन म्हगेली सुद्दां सिस्टम जी आसा आमची जरी ब्रेकडावन जायना चड WR डिपार्टमेंटाचें ब्रेकडावन जायना चड कारण आमचें कितें आसा एक सिंगल मोठी लायन जी आसा ती वता आनी ते अमक्या जाग्याचेर पावले की बंद. आमची ब्रेकडावन चड जायना. WR डिपार्टमेंटाचे DD डिपार्टमेंट आसा पळय ड्रिंकींग वॉटर डिपार्टमेंट तांची ब्रेकडावन खूब जाता आनी ते ब्रेकडावन आख्ख्या गोंयभर कितलेशेच MLD उदक वेस्ट जाता. तें जावचें न्ही म्हणून द बेस्ट पॉसिबल वे म्हटल्यार ऑटोमेशन तशें केलें उदक सारकें कंट्रोल पद्दतीन. म्हणजे एखादी मनीस गेलो ताणें तो वाल्व आसा तो 2 राउंड मारपाक सोडून 4 मारले उदका प्रेशर वाडलो पायप फुटली. ऑटोमेशन जें आसता पळय न्ही तें कोणाक मनशाक हात लावपाची गरज ना. पंप ऑटोमॅटीक चालू जाता अमक्याच हाजेर चालू जाता वाल्व आसा तो अमक्या हाजेर चालू जाता आनी त्यामुळे उदकाचो कंट्रोल जाता. सो ऑटोमेशन डिपार्टमेंट ऑफ ड्रिंकींग वॉटर इज ए मस्ट. सर आनी